Goa is a त्रास काढल्या. हांवें म्हजें रोमॅन्टिकपण सुरू केलें जाल्यार यू विल नॉट बी एबल टू कंट्रोल. an hard-working pillar of Konkani stage. Mogan taka lok munta Prince Jacob. A comedian, actor, singer, playwriter, stage artist and radio jockey. Zaचे पुराय नाव Miguel Jacob Carmo Luis Fernandez. जो जल्मलो जुलयाचे 16 1960 ह्या वर्सा. हांव जल्मलो फातोर्डा, आमचो गांव फातोर्डा. आनीक आय वॉज द फर्स्ट ऑरेटरी बॉय इन डॉन बॉस्कोस. फादर हेनरी टोर्रा म्हणून एक पाद्री आसलो, इटालियन पाद्री तो, बरो पाद्री. सो ताणें एक ऑरेटरी म्हणून घडलेली आनी आमी इवनिंग सद्दां थंय खेळोंक वयताले. खेळोंक वयता तेन्ना आमकां कुपनां मेळटालीं, तूं एवरी डे येयलो जाल्यार. आनी तेज्या उपरांत ती कुपनां एवरी संडे थिंग शॉपिंग आसतालें. ते कुपनांनी तुवें टी शर्ट घेवपाक जातालें, पॅन्ट घेवपाक जातालें. सो ताका लागून आमी वयताले. सो आनी ती ब्रदर फॅलिक्स म्हणून आसलो, तो एक तियात्रीस म्हटल्यार जाता. ताणें म्हाका एक सॉंग शिकयलें, बॉक्सरांतलो बॉक्सर म्हणून जोडला नांव, पोटान मातसो मोठो म्हणून बोल्ला गांव. अशें कितें हें कांतार आहलें. सो तें कांतार म्हटलें आनी तेन्ना थिंगा ऑडिटोरीयन मातशें बरो फामाद जालो. मागीर हांव इस्कॉलाक वयतालो, आमचे होली स्पिरीट इस्कॉलाक वयता. आमचो प्रिंसिपल आसलो फादर फुर्ताद, आनी एक फादर आसलो, आजून आसा तो, फादर लुईस आजून आसा. सो मागीर सर मिनीन वेर्दीस, ही सगळीं आमचे पेरंट्स डे जातालो तेन्ना म्हाका हंबटाक पयलीं घालताले. सो एक पाट अशें जालें की पेरंट्स डे अमके तारखेर आसलो आनी तेन्ना आमकां कितें आमचें घरचें कितें आसलें. हांवें म्हणलें फादर म्हाका हे पावटी जावचें ना, पेरंट्स डे कॅन्सील म्हणूंक लागलो, करचो ना आपण अशें. मागीर पेरंट्स डे दुसऱ्या दिसा दवरलो. म्हणजे इतलें आमकां ती हें करतालीं. सर मिनीन वेर्दीस, फादर लुईस, हे म्हाका सारके मुखार काडटाले, कोर तूं, आमी आहा तुजे बरोबर, ते हें करताले. आनी म्हाका अजून उगडास आसा फातिमा रिबेलो. अशें म्हणटात न्हू की सुण्याच्या तोंडान आड दिल्यार तें कशें सोडिना, आनी तियात्रिस्ताच्या हातान मायक दिल्यार तो सोडिना. सो म्हाका ही आवड उलोवपाची, म्हाका तूं कितलो वगत उलोवंक लाय, हांव उलयतां. सो ही आवड फातिमा रिबेलो म्हणून एक टिचर आसली आमच्या इस्कॉलान. हांव आनीक एशली म्हणून एकटो क्लासमेट, आमी दोगूय एल्युकेशन कॉम्पिटिशनाक वयताले, स्पीच बी करपाक येना. सो ती म्हज्या बरोबर येताली. ती हूंय एल्युकेशन कॉन्टेस्ट आसा थंय येताली. सो जेन्ना आमी वयताले न्हू आनी ह्या इस्कॉलाची भुरगीं ती कॉम्पिटिशनाक येताले, आमकां पयल्यार म्हणटाले आवय गेलो रे म्हणून पावटीचो प्रायज गेलो. सो अशें. सो आमी गेलेले पावटी फर्स्ट सेकंड प्रायज हाडला. सो तेर म्हाका उमेद दिली लोकां मदीं उलोवपाची. भिरांत आसली, ती भिरांत गेली. सो तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. आजून आसा, देवान तिका बरी भलायकी दिवची. तियात्राक हाडलेली हांवें जेन्ना म्हजें सेलेब्रेशन जाल्लें तेन्ना हाडलेली. एकदम खोशी जाली. आनी फादर लुईस तर आजून येता तियात्रांत. फादर मिनीन वेर्दीस तोय येता तियात्राक. हांव एकदम मस्त सारको मस्त. हांव डॉन बॉस्कोन गेलां तेन्ना मातशें सोबर जालां, कित्याक डॉन बॉस्कोन आमकां अमको टायम जालो खेळप, अमके टायम जालो तेर्स करप, अमके टायमार घरा येवप. सो ती शिस्त आसली आनी ती मातसो हांव सोबर जालो. पूण म्हाका तूं सांग कोणाच्या घरार फातर मार, हांवें मारलो, कित्याक तो खबर ना, तुवें मार म्हणलो हांवें मारलो. म्हजें भुरगेपण मस्तें आसलें म्हणचे म्हजें भुरगेपण हांवें भुरगेपण पळोवंक ना. अशें कोणें विचारलें म्हणटा हांव मातसो सेंटिमेंटल जाता, कित्याक आय हॅव नॉट सीन चायल्डहूड. म्हजो बापूय 2 फावटी काजारी, पयले बायलेची 6 भुरगीं, आनी आमी मागीर जल्मलीं. आमची माय आसली पूण आमकां खूब त्रास जाताले, खूब त्रास कोत्ताले. आतां डॉन बॉस्कोन पासून खेळोंक वचपाक न्हू मेळनासलें. आनी म्हाका वचोंक जाय आसलो, कित्याक म्हाका शर्ट पॅन्ट मेळटलें तें कुपन जाय आसलें, मेळनासलें. पूण म्हजो ते दोग भाव तारवार आसताले, ते येयले म्हणटूच आमकां आनी कांय ना, काम इस्कॉलाकसून यो, बूक दवर, जे चल बाटान लँडा पुजाय, दुकराची लँडा पासून पूण जावं ती आमी माडांक आंब्यांक अशें
सो फातोर चिरे माथ्यार मार दुर्गाक व्हरोन बांदता जाल्यार कोण दुरीक तीय दी सगळे त्रास काडल्या. सो तो व्हडलो भाव येयलो म्हणटा ताका एक संवय आसली, तो तारवार आसतालो असो करतालो. ओके. सो हांव आतां म्हाका खेळपाक वचत जाल्यार हांव त्या सावंडाक रावतालो. त्या सावंडा प्रमाणे म्हाका तो कोट्टालो, भायर गॅलरीन बसलेलो आहा वो भितर आहा. सो त्या सावंडाचेर हांव तो भितर आहा जाल्यार हे वाटेन मोडो घातलो, दुर्गांतल्यान लिपलो गेलो ओके. खेळोंक. आतां हांव पावलो न्हू, हुस्को गेलो. आतां येताना भिरांत ताका सांपडलो जाल्यार म्हाका मार पडटालो. सो येताना भिरांत. सो आतां हांव येताना रावतालो तो पत्तो सावंड आयकूंक. त्या सावंडा प्रमाणे मागीर भितर येतालो. सो आमची चायल्डहूड, आय हॅव नॉट सीन चायल्डहूड. हंबट पासून 17 वर्सांचो आसतना कामाक लागलो. तो शिकपाकूय बरो आसलो. ताका फुडें शिकोंक दिवंक ना, म्हाकाय शिकोंक दिवंक ना. SSC जाली, चल तुमी काम करा, कामाक लागा, अशें जाल्लें. बट मे बी तें देवाचें निर्मण आसलें, तें आसलें म्हणून तितूंतल्यान दूख काडलेलें म्हणून आयज आमी सूख भोगतात. सारकें. म्हाका उगडास आसा, आमी भुरगीं आहा तेन्ना आमकां ब्रेकफास्ट पासून रेशन, एक चपाटी तुका, एक तुका आनी सुबेज दिवप ना. म्हजी माय जेन्ना आमी इस्कॉलाक वयता, एक खाल्ली न्हू, एक म्हाका अशी 20-15 घालताली आनी हाडून दिताली. ओके. सो ऑलरायट. आतां हें प्रिन्स जेकब पासून म्हाका नांव मेळोंक, हांव रोसफोनच्या तियात्रांत थापट म्हणून तियात्र आसलो. तितून बरो फामाद जालो, बरो कॉमेडियन जालो. ओके. आनी तितून भिकोण म्हणून हांव काम करता. भिकोण म्हणून कॉमेडीचें म्हजें नांव आसलें. सो थंय सर मेंडीस म्हणून आसलो. सो ताणें थारायलें की प्रिन्स जेकबाक कॉमेडी प्रिन्स ऑफ गोवा म्हणून हें करुया. आनी फादर आंतोनी पेरेर, जो आतां संवसाराक ना, अंतोल्ला, तो कोंकणीचो पंडीत आमचो, तो न्हू सदांच तियात्राक येतालो. म्हज्या पासून तियात्राक येतालो, तिकेट काडटालो, पूण केन्ना त्या जाग्यार बसून आसलो. कोदेल घेतालो आनी उजगाशी बसतालो आनी म्हाका भितर येवन सांगतालो, जेकब आपूण हांसोंक आयलां म्हूण. आनी तियात्र कॉमेडी करता, हांसता हांसता हांसोन हांसोन हांसो सारको दुकान उडयतालो आनी भितर येवन सांगतालो, जेकब पोटभर हांसलो हांव. सो ताका हाडलो आनी ताणें म्हाका कॉमेडी प्रिन्स ऑफ गोवा म्हणून ओतुंबराचे 2 तारखेर 1982 वर्सा रोसफोनजाचें तियात्र थापट हांगा म्हाका कॉमेडी प्रिन्स ऑफ गोवा म्हणून क्रावन केलो. पूण तेन्नाच्यान आतां प्रिन्स जेकब हें नांव उरलां. जायते जाण आतां म्हणटात, जेकब तूं आतां प्रिन्स उरलो ना, किंग जावपाचो. आतां तुका टायटलांचें कांय, बिगस्ट टायटल इज ऑडियन्स. ऑडियन्सान म्हाका आयज पासून बांदून घेतला तोच पुरो. ओके. फुडें तुमच्या पेरंट्साचो तुका कितलो सपोर्ट आसलो जेन्ना तुमी तियात्रान अशें नाचोंक भितर सरलो तेन्ना? आमचे फॅमिलीन कोण तियात्रीस कोण आसोंकूच ना. पयलो भाव हंबट कॉमेडी करतालो, मागीर तो घालपाक गेलो, सिरिसीक लागलो. हांव एक्चुली ड्रामर. ओके. हांव डॉन बॉस्कोन ड्राम शिकलो. आमचो एक बीट ग्रूप आसलो आमचो, द बँड म्हणून आसलो. मागीर ना तेन्ना मागीर कितें जालें, म्हजे लायन ड्राम सेट आसूंक ना, हांव भाड्याचें हाडटालो. सो पूण काजार जायतीं येतालीं आमकां. आनीक म्हाका पाकलो म्हणटाले, तो पाकलो ड्रामर आहा, तेजें बँड जाय म्हणटाले. सो हांव मागीर ड्राम वाजयतालो. मागीर हंबट घालपाक गेलो. हंबट म्हणून आपूण तुका ड्राम सेट धाडूं. हांवें म्हटलें ना. तेन्ना म्हणल्यार हांव रोसफोनाच्या तियात्रान फेमस जालो. म्हणलें हे 4-5 उखलून व्हरले परस सुटकेस घेवन वयता तो बरो. एक सुटकेस घेवन पावलो. आनी तेन्नाच्यान पूण आतां आजून पासून हांव तियात्राक म्हज्या एक पीस मागता, एक उमेद आहा म्हाका आजून पासून. पूण आतां म्हजो चेडो ड्रामर जालो, ताकाय जालो, पूण ताणें आतां तो शेफ जाला. सो आतां तो भायर आसा. सो कामाक लागून तें ड्राम सेट घरा आहा, इंकूंक बरें दिसना, तो हांवें दवरला. ओके. हांव तियात्राच्या मळार एट द एज ऑफ 13 वर्सांचो आसतना चडलोलो. आनी तोवूय जाल्यार म्हजो इश्ट मिलाग्रीस फेर्नांडीस म्हणून फातोड्डाचो, तो रुझेरियो डायस हाका नासतालो. आनी तेन्ना म्हजो भावूय हंबट कॉमेडी करतालो. सो ताणें म्हाका रुझेरियो रॉड्रिगेजाच्या चूक हांवें साथ दिली. ह्या तियात्रांत एक ल्हान भुरग्याची भुमिका करूंक जाय आसली. आनी 13 वर्सांचो आसतना हांव तेन्ना थंय जॉयन जालो. आनी तेन्ना हांव गौरव पीठ
सो स्टेजीर हांव गेलो, एक्टींग केलें, लोकांन रोखडोच मांडून घेतलो. आनी तेन्नाच्यान मागीर चालूच दवरलें. मातशें SSC 9th 10th मातशें हांवें गॅप घेतलें. आनी ताज्या उपरांत मागीर हांव लिगोरियो फेर्नांडीस ओके. हाका नाचलो. ताज्या उपरांत रोजारियो रॉड्रिग्जाक नाचलो, रोसफन्जाक नाचलो. आनीक मागीर स्वताचो 1985 म्हजो पंगड घडलो, प्रिन्स जेकब प्रोडक्शन, जातूंत हांव, म्हजो भाव हंबर्ट, आमी दोगोय कॉमेडी करताले. आनी तेन्ना हंबर्ट गाल्फान आसलो, तो तेन्ना येयलोलो सोडून. सो हांवें म्हटलें तियात्र करुया म्हटलें. आनी कितें तेन्ना आमी न्हू आजून पासून लोक आमकां घुसपता, हांव जेकब कोण हें. सो तेन्ना आमी एक कॉमेडी केल्ली, इट्स कॉमेडी ऑफ एरर. दोगोय जवळे जावन कॉमेडी केल्ली. सो कोण ते ओडकोंक लोक विसरतालो. सो स्टेजीर तो कितें वायट करतालो, मार म्हाका पडटालो, हांव कितें करतालो ताका पडटालो. सो तें तियात्र आमचो पयलोच पिंजरे. सो ती कॉमेडी आनी ते कॉन्सेप्ट लोकांक एकदम आवडलो आनी ताजे शो भरपूर जाले. आनी तेन्नाच्यान आयज पासून लोकांनी म्हाका उखलून दवरलेलो आसा. बट आय ट्विन्स, तुमी ट्विन्स ना, पयलो भाव हंबर्ट, मागीर म्हजी भयण वेरोनिका आनी मागीर हांव. ओके ओके. सो दुबाव ना, तुमी एकूच दिसताले पयलीं. ओके. आनी आजून पासून गौरव आजून पासून. ओके. Prince Jacob and his brother Humbert shared a good space when on stage. They are natural and versatile. आणि सकाळी मोबाईल गेला, नेलो मोबाईल केला आणि चलो थंय रे. सकाळसून हांव मुंगे नंबर मारता, मुंगे नंबर कसो लागना म्हण. तुमच्या काळजीदारपणाक आनी प्रिन्स जेकब तुवें केल्ल्या कोंकणी माचयेर केल्ल्या बऱ्या वावराक तुमकां आमचो सलाम. प्रिन्स जेकबान कितलेशेच तियात्र बरोवन माचयेर खेळयल्यात. एक नदर ताणें केल्ल्या वावराचेर. गोंया पयलो तियात्र आयज जाता आओ जाओ. Apart from this, you can still get to hear his voice on audio cassettes and albums. रस्त्याल्याक विसरून मनीस संवसाराकूच भुल्लो. देवाचे कायदे मोडून मनीस पळय कसो पातकांत पडलो. पातकांतले सोडूंक आमकां देवान आपल्या. Jacob, how is the chemistry with your brother like? See, हांव आनी भाव फॉर लास्ट 32 years वी आर टुगेदर. सो मागीर तूं म्हाका फाटीं म्हणूंक लागलो, जेकब आय वॉन्ट टू टेक गॅप. हांवें म्हणलें कित्याक लागून? आय जस्ट वॉन्ट टू टेक रेस्ट म्हणूंक लागलो. आतां तूं जर तर गॅप करून घेवची आसता, रेस्ट घेवची आसता दिता, आय कॅनॉट बी सेल्फीश न्हू. ना तूं हें करपा सोदता अशें करता. म्हणलें ओके, नो प्रॉब्लेम. तियात्र आमी केले, 32 years केले. आनी इट इज कांय ना, सगळे वर्सां म्हाका नाचोंक जाय म्हणून न्हू. ही हॅज टू ऑल्सो सी ताका आनी हूंय बरें आहा कितें. हांवें म्हणलें नो प्रॉब्लेम हंबर्ट, तियात्र सोडी, भावपण सांबाळया, तें गरजेचें. तें सांबाळलां. ओके. जायते तियात्राचे पयलीं जे तुवें दाखयला चडशे पियान नांव कित्याक कमी जाता? ना, मुगे कितें जालें, हांवें पिंजरें काडलें, मागीर पावंडे काडले, पायणे काडले. तेदो न्हू लोक तेदो पोस्ट कार्डाचेर म्हाका धाडटालो, मुखार तियात्र हो बरोय आं, ओके. नांव धाडटालो, लोकूय धाडटालो. सो हांवें धाड करया. आनी एक म्हणलें 25 पासून जाता जाल्यार चोया. सो हांवें 25 पासून तियात्र केलें, पाद्री. आनी तेजे उपरांत मागीर आरान येयलो. आरान येयलो म्हणटकीर लोक म्हणलो PRINCE तो काय म्हूण प्रिन्स. हितू करूं हांव उत्ता काय म्हणलें. सो मागीर हांवें म्हणलें तो आरान 2-3 केले आनी मागीर हांवें ब्रेक केलें. सो ओके. जायते जे तियात्र जे हांव पळयता ते चडशे सोशल मॅसेज एक आसता तातूंत. आनी सोशल जाल्यार कित्याक तूं चिंता असले सोशल हेच्या अवेरनसाचेर बरोवपाक? आय फील स्टेज इज अ प्लॅटफॉर्म वेर यू कॅन हील वुंड्स, नॉट ओपन वुंड्स. दूख जाल्ली आहा ती पेकोवपाक मेवता स्टेजीर रावन. दूख जाल्या ती चिरून आनी उगटे करप ना. सो स्टेज इज द बेस्ट प्लॅटफॉर्म. कितेंय तुका कम्युनिकेट करपाक जाय, तुका सांगूंक जाय लोकांक. आतां
आनी बेस्ट इज थ्रू कॉमेडी. आतां तूं जर तर एक भाशणांतल्यान सांगता आपणा कितें सांगत रे वो कितें भाशण दिता आनी तेंच तूं कॉमेडींतल्यान सांग तूं हांसून बरें घेता. सो दॅट्स वॉट आय डीड. Okay. It is said that laughter is the best medicine, and every time when there is prince, princesses always fall prey for his outstanding comedy. पळयल्यार कोणूच म्हणचो ना that he is a comedian, but that is the speciality of a real actor who fits in any role. That is our dear Prince Jacob. इतले तियात्र तूं नाचला ओके इतले एक खंयचो तियात्र तुजो आवडीचो जाला केन्ना तुका जावं जी मेमरी केन्नाच तुज्या मोतीली वयची. म्हाका एकूच मेमरी आहा ती म्हटल्यार हांव कॉमेडियन रोजफोनाच्या तियात्रां पासून कॉमेडी करतालो. आकांत म्हणून तियात्र तितून हांव डबल रोल करतालो. म्हजो भाव मोत्ता ताका असो शिमितेरेन हितून फोंडा हितून कांशावान घातला आनीक घातला ताका पयलो दाखयला हांव तो कांशवान न्हिदला तो. ओके मागीर ती कांशाव धांपतात दारांतल्यान हांव येता हांवूच येता ओके आनी येता आनी पत्तो उगडटा म्हजे भशेन आनी कोण आसलो ताका घातलो आनी हांव बरो रडटा सारको सेंटिमेंटल जावन रडटा खरेंच बरें एकदम. पूण लोक हांसता. सो तेन्ना हांवें डिसायड केलें हांवें हिरो जावचो न्हय कॉमेडियनूच जावचो न्हय. आनी तेन्नातान हांवें थारायलें की आय वील डू कॉमेडी. आतां हांव कसलोय रोल करता म्हणजे तियात्रान हांव कॉमेडी करता पूण फिल्मांनी हांव सगळे सिरियस रोल करता. मेंगलोरच्या फिल्मांनी हांव कॉमेडियन पूण गोंयची सगळीं फिल्मां केल्या तितले सिरियस रोल. ओके वन थिंग वीच आय ऑलवेज वॉन्ट टू आस्क यू आनी सदांच म्हाजे मोतीन येतालें आनी जायते आमच्या ऑडियन्साक हो क्वेश्चन एक उपरासता. तुमी एक दोगांयनी जावं हंबर्ट आनी तुवें एक कांतार म्हणटलें एंड देन यू हॅड पूट दॅट टाय एंड देन दॅट टाय वॉज कमींग अप. वॉट वॉज इट? दॅट वॉज एक्चुली मॅजीक. एक्चुली पिडा म्हणून तियात्र केल्लो हांवें न्हू. म्हाका दिसलें कितें आतां पळय जेन्ना तियात्र पळयता तो व्हडलोच लोक पळयता धाकल्या भुरग्यांक कांय ना जालें. तियात्रान आयज पासून धाकल्या भुरग्यांक जबरशें कांय ना. थोडी कॉमेडी आसता ती आमची पासून थोडी पोजडी आसता. हांव करिना म्हणजे तियात्रान ना पूण आसता पळय सो लोक भुरग्यांकूय व्हरोंक येता. सो म्हाका दिसलें कितें की भुरग्यांकूय कितें जाय. सो हांवें पिडा हो तियात्र धरलो आनी तितून हांव कितें करता न्हू बॉम्बे वर्साक 2 फावटी जानेवारी आनी जुलयान तियात्र करूंक बॉम्बे वयता. पूण हांव केन्ना बेकार बसून आसलो दिसभर बेकार आसतालो न्हू. सो हांव तो टायम वयतालो थाना वयतालो शिकपाक मॅजीक करपाक. सो ती शिकलो आनी मागीर ती हांवें हाडली कॉमेडी हेजो मॅजीक हाडली पूण मॅजीक हांवें सिरियस मॅजीक करूंक ना फनी मॅजीक केली कमी. सो म्हाका उगडास आसा हांव तियात्रान 1 2 3 म्हणटालो आनी त्यो चॉकलेटी जाताल्यो आनी हांव वचोन त्यो चॉकलेटी न्हू ऑडियन्सान भुरगीं आहा तांकां दितालो. हांवें एक नोट केलें दुसऱ्या तियात्राक तीच भुरगीं पत्ती येतालीं कित्याक तांकां चॉकलेटी मेवताली. सो ही आवड हांवें त्या भुरग्यां मदीं हाडली. आयज पासून जो लोक पळय म्हजो तियात्र पळयता कोडे ती भुरगीं आतां व्हडलीं जाल्यां पूण तांणी आजून म्हजो तियात्र पळोवपाचो सोडूंक ना. सो आय थॉट ऑफ डुईंग दीस बिकॉज फुडें तुका लोक जाय. हांव सदांच म्हणटा हांवें तियात्रिस्पणान शेत रोयलां बीं घातलां शेत रोयलां आनी ताका मागीर बी फुटलां. सो आय हॅव कल्टिवेटेड म्हजो जो लोक आसा आय हॅव कल्टिवेटेड देम. बिश्टो वचोन हांव तियात्र केलो म्हाका लोक जालो जावंक ना. म्हाका आतां 35 इयर्स जालीं म्हजो स्वताचो तियात्र करूंक जालें. सो फॉर लास्ट 35 इयर्स म्हजें ऑडियन्स ग्रो जालां फुडें जावंक ना. A true inspiration for all for bringing innovation in theatre and inventing magic into the world of theatres. Prince Jacoban तियात्राक एक वेगळीच रूच दिल्या. म्हजें चेडूं व्हडलें चेडूं जुवल ताका हांव सदां स्टेफनी म्हणटालो. स्टेफिन तेणी सगळे तियात्रांक सबस्टिट्यूट केले. पासपोर्ट म्हूण एक तियात्र केल्लो हांवें तितून एक धाकली चेवड आसलोली. तेगे पांय मागीर मदें म्हणलो ना आपणा ताका धाडपाक प्रॉब्लेम जाता इस्कुला प्रॉब्लेम जाता हें जाता तें जाता डिफिकल्टी करूंक लागलो. आनी तो तियात्र बरो चलता. आतां कितें करूं हांव घराक अशें करून टेन्शनान येयलो. बायल म्हणलें कितें जालें वॉट हॅपन म्हणे यशस्वी जालां. चेडवान आयकलें डाडा आपण करूं म्हण लागलें. म्हण तुका जातलें वय म्हण लागलें. एक डायलॉग म्हण दाखय. आगो तेणें म्हाका तेगे सगळे डायलॉग म्हण दाखयले. कित्याक आमी पड रिहर्सल करताले तेन्ना तें आयकतालें. सो मागीर हांवें म्हणलें आतां एक टेस्ट करूं नाका
खुंयच्यान आमगे होन्नावर तियात्र आहलोलो सो दॅट इज द बेस्ट फिल्म इंग म्हूण तूं केलें आनी बरें केलें ना जाचे परीन जाका बागे चेड मरे हें बरें ना मरे तें म्हणलें जाल्यार फेल न्हू सारकें. सो हांवें होन्नावर वयलें आनी ताका सांगिल्लें ते चेडवागे पाय म्हणलें हांव ताका वत्ता कित्याक ताका प्रॉब्लेम जाता न्हू काय म्हणलें आनी ताका म्हणलें हालीं सकाळीं होन्नावर सोम आमी 8 पावताय सकाळींच्या ताका म्हणलें चेडवागे इस्कॉल सुटपान तो म्हणलो वय ओके सो हांवें होन्नावर वयलें आतां चेडवा म्युजीक रिहर्सल बी कांय ना 3 कांत आहाय कांय ना सो हांवें ताका कॅसेटीचें गाणें आयकोन दिलोलें म्युजीक बी तें सो होन्नावर वयलें आनी होन्नावर थिंग भरपूर लोक जाता अशें करून पडूगोड आनी म्हणून डाडा कितू लोक रे म्हणून लागले यात कॉमेस जालो डायलॉग म्हणलें खात बांत सगळीं म्हणलें म्हाका म्युजिशियन आमगे फिलीप आहलोलो तो म्हणून येयलो भितर जाकोब कितें घेवन बसलो म्हणलो अरे चेडवान म्युजीक रिहर्सल नासतना कांतरी म्हणलें मरे म्हण लागलो सो तेजून सोन मागीर उरलें तें तेणें केलें मागीर तें व्हडलें जालें मागीर आनी एक कोण पावना ताका लोक येयले आनी कोण पावना कोणा एक आजार आहा ताका लागलो सो सगळे सबस्टिट्यूट केले दुसरी चेडूं म्हणून आपण तें केन्ना स्टेजीर चडलो ना चेड्यान केला विश्वास म्हणून तियात्र केल्लो तेणें केला बट भुरग्यांक कितें जाता फूल टायम हें करूं मेळना कित्याक स्टडीज आसता शिकोवपा आतां आमी कितें म्हणटाय सदां एक तियात्रीस्ट न्हू आपणाक भुरग्यां तियात्रीस्ट करूं सोदना कित्याक आमी जाणाय कितली कोश्ट काडले आतां इज मच इजी पूण आमच्या तेंपा पडे आमी कोश्ट पळय काडले न्हू आनी तेज्या आदली तियात्रिस्टांनी कोश्ट काडले राती बरें तेंकां रावपा लुगार ना गार्डना कोण न्हिदप आमी जर तियात्र बरयले तेन्ना हांवें बरोवपाक कॉमेस केलो आमगे 2nd फ्लोर ओन्ली फॉर आर्टिस्ट बेड आहा टॉयलेट आहा शावर आहा सगळें तूं यो राव 2 दीस राव 3 दीस राव तियात्र ना जाल्यार देखून राव ब्रेकफास्ट जेवण सगळें आहा सो कितें जाता आय ऑलवेज से आर्टिस्ट एक कामां वचोन येयलो तियात्राक वचोन येयलो म्हणटरी बरी न्हीद जाय ताका न्हीद ना जाल्यार तो हाली उठोन काम करता कसो सो इज दॅट वे सो एवरीथींग इज आतां कोण तियात्र बी कोत्ताय ते घरा डायरेक्टर आपणाक घरा बरा वत्ताय जेवण बिवण दिताय पयलीं तशें कांय नासलें Okay. Prince Jacob have acted in several films in different languages, be it in Marathi, Konkani or Mangalorean. His versatility in acting and towards the knowledge of Konkani and other languages makes him actor par excellence. Bang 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 घेऊन पेंका राहिलो चेडवा कापल्या बेगेत बोरून पेंका राहिलो He is one such showman whom you can get to see often in every film which is yet to be released. Well, this is the outcome of his hard work. एक कॉमन मॅन कितें करपाक शकता पळय ते आनी कोण करपाक शकना So also his feature film by him like Padri and Rodonaka were a tremendous hit. Talking about your films, कशें सुचलें तुका जावं फिल्मांनी भितर सरोंक कळ्ळें म्हाका न्हू आय एम ऑलवेज हंग्री फॉर समथींग न्यू समथींग सो तियात्र केले भरपूर केले आतां सद्याक म्हजे तियात्र 70 जाले 70 तियात्र जाले मोर दॅन 5000 शोज जाले हें प्रोडक्शन 70 जाले सो इट इज हाय टायम की आमी दुसरी मिडियम आहा ताका ती पळोवपाक जाय तेजे वाटेन सो म्हाकाय दिसलें बाबा यस फिल्मान हें आसा लोक पळोवंकूय सोदता सो ताका लागून आतां फिल्माय कोत्ता Okay, how about the language? जावं Mangalorean जावं कशें जावं share some experience. म्हाका मेंगलोरची भास गोत्त आसा काले आतां तूं मेंगलोराक गेलो तर मेंगलोरचे भाशेन उलोवचें पडटा खंडीत तेजी उतरां शिकची पडटा आनी हांव थोडी कन्नडाय जाणा आनी कन्नड माताडतना ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಲ್ಪ सो तेंचे बरोबर भोंवन तेंचे बरोबर थोडी हांव कन्नडाय शिकलां सो इजी पडटा पूण कितें कोत्ता हांव जेन्ना फिल्मां कोत्ता सो आमी दोनी लँग्वेजीनी डाब कोत्ता कित्याक मेंगलोरचें फिल्म हांगा हाडलें आनी आमकां ती भास सोजबना मरे ती आनी म्हणपा नाका सो आमी आमगे भाशेनी कोत्ताय आनी मेंगलोरूय तेंगे भाशेन कोत्ताय सो इट इज मच इजियर लोकांकूय Okay, any upcoming film जावं येवचें आसा ओके आतां सद्याक लास्ट आमचें फिल्म येयल्लें तें बँडकार म्हणून तितून हांव सिरियस रोल हांव विथ वर्षा उसगांवकर सो तें पॅन्डेमिकाक लागून मदेंच बंद पडलें आतां कितें आतां नॅटफ्लिक्स बी येयल्या तसलें आतां आनी एक प्लॅटफॉर्म येता दायजी वर्ल्ड आसा फुडें ते हाडटात सो आतां हे फुडें म्हाका दिसता
असल्याच प्लॅटफॉर्माचेर जातली फिल्मां. ओके वॉट अबाउट जरी तर तूं कंपेर करशी आमची आतां गोंयची- सद्याक एक फिल्म येवचें आसा जितेंद्र शिकेरकर ओके ताचें अजून नांव थारावंक ना नांव अजून पूण शूटिंग जालें सगळें तातूंत हांवें सिरियस रोल. ओके ओके तुका अशें कशें सुचता जावं सिरियस आनी कॉमेडी पयलो तूं सिरियस केली मागीर तूं कॉमेडी एज एन एक्टर बस मी रेडी टू डू एनी रोल तेन्ना तूं एक्टर. आतां ना जाल्यार तूं कॉमेडियन तो कॉमेडियन असो स्टॅम्प पडटा. बट आय फील हांव आतां पळय तियात्र कोत्तां बरयतां म्हज्या एक्टरांक हांव दाखयतां रिहर्सलाक हे भाशेन जावं हो डायलॉग हे भाशेन म्हणपाक जाय हो डायलॉग तूं हें सो हांव तांकां दाखयता जाल्यार इट इज मच इजी फॉर मी. ओके जायते अशें म्हाका दिसता तूं एवरी टायम तुजें रिलीज बॉम्बे जाता तियात्र डिपेंड्स. हय आतां सद्याक आतां मोस्टली हांव बॉम्बे कोत्तालो. ओके ओके जायती आतां फुडें तुजो तियात्र बॉम्बे करपाचें कारण कितें जाणा हिंगा केलो जाल्यार न्हू लोक हॉलिडेयांक बी बॉम्बे मायाच्या म्हयन्यान बी हिंगा येतालो. मागीर बॉम्बे गेलो आमी चोयलें मरे तियात्र गोंय चोयलें मरे. सो मागीर ऑडियन्साक मातशें प्रॉब्लेम जाता. सो देन वी सेट वाय नॉट देर तांकां चान्स ना आमी पयलें म्हणपाक. सो ताका लागून हांवें बॉम्बे स्टार्ट करपाक. इफ यू कंपेर टुडे सिनेमा जावं कोंकणी सिनेमा आनी मँगलोरची जर कंपेर केली जाल्यार इज इट ब्लुमींग? सी मँगलोरचे न्हू म्युजीक वायज मँगलोरचे दे आर फार अहेड. ओके तांचें आमचें मातशें मोस्ट इज वेस्टर्न आमचें तांचें मातशें इंडियनायज पूण तांचें म्युजीक वायज दे आर गूड. ओके पूण एक्टींग वायज तियात्र वायज वी आर गूड. कित्याक तेंचे मँगलोरान न्हू तियात्र जायना अशें शोज जायना ओके थंय. सो ताका लागून ती एक्टर जोबुरशें ना पूण सिंगर भरपूर आहा. बट तेवूय बरी फिल्मां कोत्तात. आतां आमी ट्राय कोत्तात आमीय कोत्तात. आतां आमचें कितें आहा हातून पळोवन पांय सोडूंक जाय म्हणटा सो त्या प्रमाणे कोत्तात. सो लोक आतां फिल्मां पळोवंक सोदता ओके येता लोक. आय वॉज RJ फॉर रेडिओ मिड डे पयलो ओके 3 वर्सां. तेन्ना जायतीं वर्सां जालीं तेन्ना केल्ली. तेन्ना म्हजो विकली एक प्रोग्राम ओके एवरी फ्रायडे जातालो गोंयचो साद म्हणून. आनी तेन्ना पोस्ट कार्ड आसताली. हय सो तेन्ना एवरी फ्रायडे मागीर ती पोस्ट कार्ड म्हाका येताली हांव रिप्लाय कोत्तालो हांव आन्सर कोत्तालो. म्हजो तो प्रोग्राम आमचे प्रिजनर्स आसा पळय आमचे जेलीन ते आग्वाद ते आयकताले आनी ते म्हाका बरोवन धाडटाले आपण हिंगा जेलीन आहा तुजें आयकता. मागीर हांव ताका रिप्लाय धाडटालो कितें जालें वाय कसो पावलो तूं. मागीर तो सांगतालो आपणा अशें जालें कितें जालें एक एक फावट दुसऱ्याचे पासून आपणाचेर घातला तशें जायतें आसतालें. सो तेन्ना मागीर तो बंद जालो. मागीर कितें जालें एक दिसा न्हू सांतांतोनेचो तियात्र बरयतालो आनी बरयतना हांवें कितें म्हटलें सांतांतोनेचें शेण केलो. सायबा म्हळें म्हाका तियात्र करून दवरतलो आनी कांय करपा ना. यू वोंट बिलीव ज्या दिसा तियात्र बरयन काबार जाला त्या दिसा म्हाका बॉम्बेसून फोन येयला प्रिंजेकब वी वॉन्ट टू मीट यू इन पेंजीम कॅन यू कम टुमोरो. हांवें म्हळें कित्याक हांव एक रेडिओ स्टेशन कोत्ता सो वी वूड लायक टू टॉक. सो हांव गेलो पणजे. वेळा ती मनीषा त्रिपाठी म्हण ती मॅडम आसली तेणें म्हाका अशें करून काडलो आनी कॉन्ट्रॅक्ट उडयलो आनी सायन इट म्हूण लागला. मॅडम यू हॅव नॉट टेकन माय इंटरव्यू. नो नीड म्हूण लागलें. वी नो एवरीथींग अबावट इट. ती येयल्यात पयलीं म्हजो तियात्र पळयल्यात म्हजो लोक पळयला कितलो जाता कितें जाता सगळें जाता पळयलां आनी मागीर कॉन्ट्रॅक्ट सायन केलो. आनी मागीर हांवें 80 जाणांचो इंटरव्यू घेतलेलो फॉर RJs. आमकां आनीक 3 जाय आसले म्हजो हांव सोडून. हांव सेलिब्रिटी RJ म्हणून आसलो. म्हजें काम फकत सकाळचे 7 ते 10. हेर ते मागीर हेर RJ आसा ते फूल डे आसताले. सो मागीर हांवें 80 जाणांचो इंटरव्यू घेतलो आनी मागीर आमी 92.7 बिग FM केलो. म्हजो कॉन्ट्रॅक्ट एक्चुअली आसलो फॉर 3 years. बट हांवें फिनिश पासून जावंक ना. हांवें रिजायन 12 years काम केलें हांवें आनी मागीर फाटींच जालें आतां वर्स जालें हांवें रिजायन जालो. म्हणजे कितें जातालें म्हाका न्हू सकाळचे 5 भायर सरतालो हांव एवरीडे. आतां बॉम्बे आसा जाल्यार हांव बॉम्बेसून प्रोग्राम कोत्तालो. कुवेट आसत जाल्यार हांव कुवेटसान प्रोग्राम कोत्तालो कनेक्ट थ्रू फोन. सो
एक पावट कुवेट पावलो हिंगा टायम जालो रेडिओर वचपाचो थिंगा आतां एअरपोर्टाचेर सावन आतां सुटकेस दवरता थिंगा आहा हॉटेलान थंयसून कनेक्टेड करून तुमचो हॅक्टीक जातालें आनी केन्ना एक पाटींग तियात्र सावन 3-4 पावतालो उदो नावलो तो धांवलो. सो म्हाका थिंगा ऑफिसान पासून न्हू टायम मॅनेजमेंट आय एम व्हेरी गुड म्हणजे तियात्र 3:30 म्हणल्यार 3:30 सारकें 10:30 म्हणल्यार 10:30 लोक येवू येयनाका 15 लोक देखून आहा जाल्यार हांव तियात्र स्टार्ट करता कित्याक दुसऱ्या लोकांक लागून 15 लोक येयला ताका त्रास करप ना. सो इट्स दॅट. सो ऑफिसान पासून न्हू म्हजें आमी कार्ड लावचें पडटा दार ओपन जावपाक. सो म्हजें कार्ड लायलां इट इज ऑलवेज एट 5:45 म्हणजे 5:45 केन्नाच क्रॉस जावंक ना फॉर 12 years. ओके बिफोर 5 मिनटां घोडे बिफोर लागला पूण केन्नाच क्रॉस जावंक ना म्हजो टायम. सो जेन्ना आमचे हेड ऑफिसांतसून कोणूय येताले आनी ते मिटिंगेक म्हणटाले की इफ यू वॉन्ट टू लर्न टायम मॅनेजमेंट गो मीट प्रिन्स जेकब म्हणून. सो म्हाका मे बी दीस इज माय एक हॅबीट वो थोड्यांक लायक जायना. आय एम ऑलवेज ऑन टायम. आतां तुवें म्हाका 11:30 आपयलो आय एम देर ऑलवेज 5 minutes अर्ली 5 minutes अर्ली कितें आय हॅव नेवर लेट टील टुडे. सो म्हाका एक जाय कितें दुसऱ्यांनी कोणें लेट केलो आय डोंट लायक बिकॉज शिस्त आसूंक जाय. इफ देर इज नो सिस्टम शिस्त ना यू आर नॉट गोइंग टू बी सक्सेसफूल. सारकें ते पडो आमचे भुरगे जे आतां तियात्रान येयल्या त्या पासून न्हू ते कितें 3:30 तियात्रां 3:30 जाता 4:45 जातलो मुगे हितून न्हू मुगे हितून जाणाय ते. सो 4:45 जातलो तो 4:45 जाता म्हणून तो आपणाक एंट्री मागीर आहा आनी 20 minutes ना तियात्र कमीच जालो तो येता. इट्स नॉट दॅट इज रॉंग. तूं वाटेर येता आसतना तुका एक्सिडेंट जावपाक जाता की पंक्चर जावपाक जाता तें जाता तुगे आतां एंट्री येयला म्हणटरीर डायरेक्टरान कितें करपाचें केदें व्हडलें टेंशन तूं येयल ना येयल बगर तुका डायरेक्टर सुशेगाद ना. सो मुगे अशें मुगे आर्टिस्ट सगळे पयलीं म्हाका जाय तुगे लास्ट एंडींग देखून तुगे रोल आहा जाल्यार यू हॅव टू बी देर. ओके ओके नाव शेअर सम एक्सपिरियन्स विथ तियात्र अकॅडमी बिकॉज जायते सगळे मागीर तियात्र अकॅडमीचो तूं अध्यक्षूय जालोलो. हय 3 वर्सां. हाव या तियात्र अकॅडमी कितें जालें म्हज्या पयलो तोमाजीन आसलो तोमाजिना फाटल्यान हांव जालो. सो तेंचे रुल्स रेगुलेशन्स आहा ती पयलीं सेट करून दवरलेली. सो ती आमच्यांनी हात लावंक जायना करूंक जाय जाल्यार सगळें पत्त्याचें करूंक जाय. सो तें करूंक हांव वचोंक ना. पूण तियात्र अकॅडमीन न्हू आहा करी पूण तियात्र अकॅडमी आसोन प्रोफेशनल तियात्राक कांयच फायदो ना कांयच तेजो लाभ ना. जे कितें ते स्किमी आसा ते प्रोफेशनल तियात्रिस्टाक कांय ना. अशें जाता की ते जोडटात सगळे प्रोफेशनल तियात्रीस्ट जोडिना. सारकें जायते जाण आमी पासून आमच्या बोल्सांतले घालून तियात्र कोत्तात. सो थिंगा मातशी एक चेंज जावपाक जाय. फकत तेंची एकूच स्कीम आहा तूं बॉम्बे वयतलो जाल्यार तुका 35,000 दितात फॉर ट्रान्सपोर्ट. ओके दितात फॉर ट्रान्सपोर्ट पूण मागीर सोदतात कितें तुजीं कांतारां तुजी प्ले तुजें पॉलिटीक कांतारां जाल्यार नाका हें आहा तें सारकें यू आर गिवींग फॉर ट्रान्सपोर्ट न्हू ट्रान्सपोर्टाक दिता तें ट्रान्सपोर्टाक यूज करपाचो हे आनी फॉर्मेलिटीज कित्याक तुमकां. सो हे पासून चेंज इट इज नॉट हें जायना इट्स नॉट फिजिबल. ओके नाव टॉकिंग अबाउट दीस तियात्र जाय आतां तियात्र बंद आहा. सो वॉट डू यू डू लायक यू आर सो हांव न्हू हांव बायलेक सदां म्हणटालो बिफोर दीस पॅन्डेमीक सिंथिया आय थिंक आय नीड रेस्ट. म्हाका मातसो विसव जाय म्हूण हांव सांगलें आनी गॉड हॅज गिवन मी रेस्ट. दीस 1 year पडे आहा न्हू आय हॅव गिवन टायम फॉर माय फॅमिली जो दिवपाक मेळो नासलो. सारकें कित्याक तियात्र रेडिओर वच हांव घरा 2 पावतालो मागीर 2 पावलो 3:30 तियात्र तो तियात्र कोण 6:15 तियात्र तो तियात्र कोण 10:30 तियात्र फक्त ह्यो एक पावडी भुरग्यांचें तोंड पासून पळोवंक मेळनासलो कित्याक सकाळीं 5 उठून हांव गेलो. सो हितून आय कूड गीव टायम घरा रावलो आय कूड गीव टायम फॉर माय सेल्फ म्हाकाय म्हजे जेवणाचो टायमींग सारको जायनासलो कांयच जायनासलें. आतां स्वता हांव जालो 5 म्हयने जाले जिमान आहा जिमान वयता कंपल्सरी एवरीडे वयता म्हाकाय बरें दिसता आय एम ऑल्सो फीट बरें दिसता. सो आय कूड गीव माय टायम फॉर दीस एंड मे बी देवान हें पळय धाडलां कितें दिलां इट इज टू जण एकल्यान आपल्या भितर पळोवपाक बाबा येस वॉट शूड आय डू वॉट कॅन आय डू
ओके. सो इट इज सो हांव हें येयलें म्हणून देवाक गुन्यांवकारी करूना. आय से थँक्यू फॉर गिवींग मी सम रेस्ट. But were you solely dependent on Tiaz or were you doing something? ना आतां हांवें कितें जालें तेज्या पयलें पॅन्डेमीक येवच्या आदी हांवें रिजायन जाल्लो Okay. रेडिओर ना तें तरी जॉब आसतलें आसलें. सारकें. बट आय डिडंट मायंड देवाक जाय तें जालें. सो हांवें त्या पासून रिजायन जावपाक कितें आय से मनशान न्हू डिसायड करूंक जाय मनशाक सॅटिस्फाय जावपाक कितले पयशे जाय. इतले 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 नो बाउंड्रीज. सो वन मस्ट डिसायड Okay. येस पुरो नाव आय शूड रेस्ट ऑर लेट मी एन्जॉय माय लायफ. नाजाल्यार तूं पयशां फाटल्यान धांव तूंच रावतलो लायफ एन्जॉय करूंक पावचोच ना. सो आय ऑलवेज से नेवर रन आफ्टर मनी लेट मनी रन आफ्टर यू. हें म्हज्या लायफान जालां. हांव केन्नाच पयशां फाटल्यान धांवना. पयशे म्हज्या फाटल्यान धांवन येयल्या. Now let's take a quick look at some of his achievements. Being awarded with Puraskars, Gulab Awards and so on, Prince Jacob is one such actor who was awarded as the Best Personality Award that was presented to him by the Big B of Bollywood, Mr. Amitabh Bachchan. Prince Jacob एक artist नहीं, but he is a helping hand to others who uses certain part of his earnings for human causes. जायते तियात्र तुवें बरयल्या सुमार 70 प्रोडक्शन. 70. ओके. सो फुडल्या तियात्राचे कितें येवजिल्लें तें आतां सद्याक 70th तियात्र बरयलेलो आसा. आमी मिस हांव हांव सदांच 35 years वर्सां जालीं. हांव सदांच मिस कोत्तां पयलें. ओके. मिस कोत्तां जावच्या पयलीं रिहर्सल जावच्या पयलीं. रिहर्सल जावच्या पयलीं मिस कोत्तां प्ले बेंजार कोत्तां आनी मागीर एक्टरांक दिता आनी देवाक सांगता म्हजें काम केलें आतां उरलां तें तुजें. सो फर्स्ट म्हजो तियात्राचें मिस फादर कोंसेसांवान केलें. ओके. म्हजें वेडींग फादर कोंसेसांवान केलें. सिल्वर जुबली फादर कोंसेसांवान केली. आनी पाद्री तियात्र केलो हांवें. फादर कोंसेसांवान म्हाका भरपूर आदार केलो तियात्र करपाक. आनी तें तियात्र करूनय तो सदांच सांगता लोकांक की जाकोबान 18 लाख कलेक्शन करून पाद्रींच्या फंडाक दिल्लें म्हणून. आनी आयज बाबडो तो ना. बरो पाद्री आमकां एक ना जालो. कोणें फाटीं मातशें तेजें एक क्लीप घातलेलें की तो पयशे हें कोत्ता. इट्स व्हेरी रॉंग. कोणें केलां ताका देवान बक्षिचो त्या म्हणून कितें कोत्तले. तांकां कांय पागार ना. धर्म आमचें देवासांव चलोंक जाय. देस्पेजाचा कोर्स आसा ताणें सांगलें तें वायरल करें कडेन. आय डोंट नो मे बी तो ताका शॉक जालो. आय डोंट नो. आनीक 4-5 दिसांनी तो वतलो. देवान ताच्या आत्म्याक स्वर्गीचें सूख फावो जावचें. आनी आमकां असले पाद्री आनीक जाय. सो हांवें पासून तियात्र करून न्हू हांव व्हडलो गिरेस्त न्हू पूण सॅटिस्फायड आसा. म्हजे भुरग्यांक बरीं शिकयल्या. म्हजीं तिगांय भुरगीं. म्हजें व्हडलें चेडूं MBA in health, MBA in HR. दुसरें चेडूं दुसरो चेडूं शी इज MBA in healthcare management. तिसरो हॅज डन आमचे सलगांवकार हितून तो हॉस्पिटॅलिटी. आतां सद्याक शेफ म्हणून आसा. सो हांव हें सांगता कित्याक जाणा मुगो तियात्रांतल्यान म्हाका आनी काम ना. तियात्र करून जरी तर म्हज्या आनी म्हज्या भुरग्यांक जाता तितलें शिकोवंक जाता. बरें घर बांदूंक जाता. बरो संवसार करूंक जाता जाल्यार दुसऱ्या तियात्रिस्तांनी करूंक जाता. पूण ताका सॅक्रिफीस आसा. तूं 1000 जोडटलो आनी 1500 मोडटलो म्हटल्यार जावचें ना. तूं 1000 जोड 200 मोड 800 रुपया सिगूर कर. सो तेंच हांवें केलां. सो आतांच्या भुरग्यांक कितें जालां न्हू आतां आमकां पयलीं शेरोचे भाशेन आसूंक ना. पयलीं आमी 100 म्हाका आवड आसा. हांव पयलो नासलो 5 रुपयांक. आनी तेन्ना तो डायरेक्टर पासून असो येतालो एकदम बरें केलें तुवें अशी उमेद. म्हणजे सांगता आसतना ती उमेद असो दिसताली. सारकी उमेद दिसताली. उगोण चलता इतलें. बट एनीवे दॅट वॉज दॅट टायम न्हू. आतां कितें आतां भुरग्यांक आतां तूं जर भुरग्याक लागून चल आपण शहर पयलो सांगतलो कितें
आतां तो तियात्र चलना काय डायरेक्टरान तो शेअर दिवपाकूच जाय न्हू. आनी आयज पासून म्हजे कोणूय आर्टिस्ट कोणूय सांगत कोणेंय म्हाका सांगचें जे 5 पयशे दी 10 म्हणून दिवपाक ना. म्हजो हांव कोणें आर्टिस्टाक काडलो पयलो विचारलो बाबा तुजें कितें तुवें म्हाका सांगलें इतलें हांव मागीर सांगतलो ना म्हाका इतलें जावचें इतलें तुका जावपा जाता जाल्यार ओके ना जाल्यार नो इट्स ऑलवेज. प्रिन्स जेकबान कितलेशेच पावटी गोंया आनी गोंया भायर भोंवडी मारलेली दिसून येता. जायते फावटी अशें जाता की आतां आमी कोंकणी जर पळयत आमच्या तियात्रांत जाल्यार आमचे बरे कलाकार आहले ते भायल्या देशांत पावले. सो डीड यू थॉट ऑफ गोईंग ऑर समथींग लायक दॅट? सो हांव एक्चुली टॅक्निशियन हांव डॉन बॉस्कोन शिकयतालो. आय एम मॅशिनिस्ट कम फिटर. ओके. मागीर हांवें NET म्हणून एक कोर्स केलो फॉर इंजीन डिपार्टमेंटाचो गव्हर्मेंटाचो. तो हांव एक्चुली बोटीर वचपाचो आसलो. ओके. म्हणजे जाल्लें बोटीर कॉल बॉल येयल्लें म्हाका हॅड टू जॉयन इन चेन्नई बोटीर एज अ फिटर. सो आनी तेन्ना कितें हांवें पायण्या म्हणून तियात्र काडलो. पायण्या तियात्र काडलो आनी डेटी तियात्र स्टार्ट जावना पूण डेटी अबावट 70 सुमार डेटी पयली येयल्ल्यो. आतां हांवें म्हटलें हांव जर तर बोटीर धांवलो जाल्यार हांव हें कितें करूं आनी कोण कॉन्ट्रॅक्ट घेतल्या तांकां चिकान न्हू. हांवें मागीर म्हटलें कितें ना हो करून वयतलो. ओके. सो तो करून वयता म्हणल्यार तो तियात्र सुपर हिट जालो. सो मागीर मे बी देवाकूय नाका आहलें वचपाक देवाक जाय आसलो हांव हांगा. ओके. ऑलरायट. जेकब इतलो एक्सपिरियन्स तूं आसलेल्यान म्हाका एक सांग आमच्या तियात्रान कितें अशें चेंज जावंक जाय अशें तुका दिसता जावं इतले वर्साचो तुका एक्सपिरियन्स आसा. वॉट इज दिस समथींग दॅट हॅज टू बी चेंज इन तियात्र? आमचें चेंज जावपाक जाय म्हणल्यार आतां जाल्यात चेंज. पयलीं कितें सून सासू मांयचेच खबरो येताल्यो. आतां जायते डिफरंट स्टोरीज येतात. कॉमेडी मातशें चेंज जावपाक जाय. जी वल्गर कॉमेडी आसा पळय आय बिलीव दॅट वल्गरिटी इज नॉट अ टूल फॉर कॉमेडी. तुका कॉमेडी करूंक जाय ती आसात. सो बिलो द बेल्ट हांवें तर आयज पासून करूंक ना. आनी हांव म्हज्या तियात्रान कोण कोत्ताय जाल्यार ताका हांव पयलेंच सांगता तो आयले जाल्यार पासून हांव सांगता. थोड्यांक लायक जायना सांगलो म्हणटा बट इट इज माय हॅबीट. हांव दुसऱ्याच्या तियात्रान पासून कोणें कॉमेडी केली जाल्यार ताका भितर वचून सांगता चोय कॉमेडियन बरो तूं सगळें बरें आख्खी कॉमेडी बरी जाली तुगे ह्या कुत्रा लागून तुगे मातशें इफ यू कॅन एवॉयड इट अशें. सो तें एक्सचेंज जावपाक जाय. आनी न्हू आमगे तियात्रां कितें जालां न्हू रायटर डायरेक्टर प्रोड्युसर एक्टर एकटोच जाला. सारकें. आतां मराठी नाटकां कितें जालां डिफरंट टॉपिक्स कितें मेळटाय. तेंगे प्रोड्युसर दुसरो डायरेक्टर दुसरो एक्टर दुसरो. सो प्रोड्युसर आतां ओन्ली प्रोडक्शनाचें दिता. रायटर आतां ओन्ली स्टोरीचें. डायरेक्टर आतां ओन्ली डायरेक्शन. आमगे कितें जाता सगळ्यांचें तीच पडटा. सो आय फील ही एक चेंज येवपाक जाय. आनी ही चेंज करपाक न्हू हांवें रुपणे म्हणून तियात्र हाडलो पळय तो मराठी नाटक सही रे सही. आनी तें हांवें बॉम्बे एक पाट चोयलें. म्हाका आय वॉज सरप्रायज म्हणजे सारको हें जालो. अरे म्हणलें इतूं बरें हें आमगे लोकांक दाखोवपा जाय. सो मागीर हांवें तो तियात्र न्हू तें नाटक भार पावटी पयलें बॉम्बे. आनी म्हाका म्हणलें करपाकूच जाय. सो हांव ते प्रोड्युसराक रायटराक मेवलो हांवें म्हणलें हें म्हाका कोंकणीन करूंक जाय. पूण कोंकणी बिश्टें करूंक जायना म्हज्यान थोडे म्हणून 50,000 रायट्सां घेवपा पडटले. सो थोडे म्हणून लागले कितें थिंगा फ्रेंड म्हगेले थोडे नाटकां आहाय ते कर रे तूं कांय प्रॉब्लेम ना तूं मातशें 1, 2, 3 चेंज कर तेजें कांय करूं जावपा. हांवें म्हणलें ना तें काम दुसऱ्या गेलें आय हॅव टू रिस्पेक्ट दॅट. त्या डायरेक्टरा मेळ्ळो 50,000 दिले ते खंयच्यान बरोवन गेलें. म्हाका रायट्स ओन्ली फॉर 3 months रायट्स म्हाका घेतले आनी तें हांवें सही रे सही नाटक रुपणे म्हूण केलें. आनी हांवें केलें पळय तेन्ना पेपरार प्रेस कॉन्फरन्स बी घेयलें. जायत आमच्या डायरेक्टरान म्हणलें की जॅकॉब काबार फिनीश. कित्याक जॅकॉबाक तकली ती चलना. ताका लागून तेणें आतां मराठी नाटक हाडलें. कितें जायत जाणांनी
आमी व्हडले व्हडले डायरेक्टरान पासून म्हणलें की जेकब इज फिनिश्ड. बट हांव जिते मनीस, म्हाका तूं सांग कोणाको जायना न्हू तें कर म्हणल्यार हांव कोत्तां पयलो सावन. सो हांवें केलें आनी आयज पासून कला अकॅडमीन 2 पाट अवॉर्ड कोणाक दिलो ना. ओके. लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्ड 2 पाट कोणाक मेळोंक ना. आय एम द ओनली वन फेलोर. एक म्हाका लायफ टायम अचिवमेंट अवॉर्डाक आनी एक अवॉर्ड दिला तेमी फॉर डुईंग दीस एक्सपेरिमेंट. ओके. सो दुसरें केल्या बगर न्हू कांय कळना. सो करपाक जाय. लोक कोण कितें म्हणटलो हेर कितें म्हणटलो तो रावलो जा थंयच उरलो. सो आयज पासून म्हणजे जायते आतां तियात्र पळोवपी विचारता जेको तो तियात्र पोत्तून हाड मरे रुपणें. तो आतां हाडपा जायना. तो हाडपा जाय जाल्यार पोत्तून रायट्स घेवपाक जाय. तो आख्खो सेट करपाक जाय. तो सेट न्हू ते सेटाक 9 दारां. ते 9 दारां हांव 4 रोल कोत्तालो. ओके. आनी ते 4य सगळ्यो बाराबर दिसती पडटाली. म्हाका उगड आसा आमगे विद्यानिकेतन स्टेज सारकी बोगली आहा न्हू. थिंगा एक बायल एकल्या कोण जाता जाकोबू वही जाकोबू वही आनी वही कितू जाय हाय रे जाकोबू. हें सो बरी टॅक्नीक आहलो तेका आनी इट इज गूड. सो तें केलोलें आज जाता म्हण आनी तेसो कांय हाडना रे म्हणटा हाडपा ते खर्च आदेच बी जायतो जायता. तुका दिसना तियात्रीस म्हणटच तुमी एक पब्लीक गव्हर्मेंट सर्वंटान तुमी चड काम करता म्हण. हय मागीर सो डोंट यू थिंक लायक तुमकां कितेंपणी अशें एक येवपा जाय तुमकां एक लायक पेन्शन कायंड ऑफ अ थिंग. आतां पेन्शन कितें आहा तें आतां तुका आफ्टर 60 इयर्स तुका पेन्शन येता 2500 अशें कित्याक दिसता म्हाका. दॅट इज ऑल्सो टू लिटल. आनी तेज्या पयलीं 250 रुपया कितें येताले. तेन्ना हांव जेन्ना तियात्र अकॅडमी प्रेसिडेंट जाल्लो तेन्ना हांवें मिनिस्टरां बी मेळोन हांवें म्हणलें ते 250 रुपया 500 रुपया ते म्हणलें बिकार दिसा जोटा आनी तुमी म्हणलें म्हयन्याक तें दिता. मागीर तें वाडयलोलें. नाव ऑल्सो आय फील इट इज लेस. आनी आय वूड लायक आमगे सरकाराको पासून एक मागपा आसा बॉम्बे महाराष्ट्रांत कलाकार आहाय पळय तांकां गव्हर्मेंटान घर पासून दिलो हांवें. म्हणजे फारीक कोण विकती बट विथ लेसर प्रायस. हे भाशेन आतां आमगे गव्हर्मेंटागे हें आसताय वॉट इज दॅट कॉलनीज आहाय तितून पासून जर तूं तियात्रिस्टांक एक फ्लॅट बी दिवपाक दे वील पे मिनिमम. सो बॉम्बे जर तर आर्टिस्टांक सरकाराच्यान तशें करून दिवपाक जाता आमगे गोंयच्या सरकारान कित्याक जायना. कित्याक थोडे आर्टिस्ट आहाय भाडे तांकां रावपा सारकें पासून ना. सो आय वूड रिक्वेस्ट आमगे सरकारा कडेन हिंग तरी हेल्प करपा जातालें. आतां तियात्र सुरू जावचें आसा तुका आपल्या तियात्र करून दिसता अशें कितें कितें आहा मतीन तुजें? चोय आतां जायते जाण एड येतात तियात्र जाता हें जाता बट हांव इतलो बेगीन करचो ना. आय डोंट वॉन्ट टू पूट माय ऑडियन्स इन रिस्क. फाल्यां कितें जाता पळय हॉलान जर तो तियात्र जालो आनी 50% पासून लोक आसा जाल्यार कॉस्टूय येवचो ना कवर अप जावचो ना. आनी एक 2 जाणांन खोकली काडली जाल्यार उरले जाय आहा तेय म्हाका दिसता वयतले नाका म्हणून येला फुडें आनी तें कितें जाता क्लोज जाता एसीचें. सो तितून इट्स अ रिस्क. आतां हे खेळ बेळ आतां कार्नावालाक म्हाका दिसता तेंचे करपाक कांय प्रॉब्लेम ना. कित्याक खेळाक कितें जाता लोक आपणाक जाय थंय बसून पळयता. सो अशें. ओके. फुडें जेका इतलीं वर्सां तूं तियात्रांनी आसा म्हणटा एनी कॉन्ट्रोवर्सी हॅव यू फेस्ड एनी टायम? जायते फावटी आमच्या तियात्रांनी कॉन्ट्रोवर्सीज बा जायते आमचे व्हडले आर्टिस्ट फेस करता. हॅव यू हर्ड एनी कॉन्ट्रोवर्सी ऑन मी? आयज पासून टील नाव नो. नो. टच वूड फाल्यां पासून जायना. आय हॅव नेवर गॉन इन टू कॉन्ट्रोवर्सीज बिकॉज आय रिस्पेक्ट ईच एंड एवरी वन. आय रिस्पेक्ट ईच वन रिलीजन. आय रिस्पेक्ट ईच वन फिलिंग्स, ईच वन सेंटिमेंट्स. इन नो सेन्स we have to respect each other, then only you can grow. They say that you give respect to take respect. Yes. आतां पळय आतां हितून आतां आमी तियात्र आहा पळय तियात्रूच करूंक ना. वी हॅव टू थिंक समथींग डिफरंट. नवें कितें करूंक जाय. आतां हांवें एड्स केले. आय वॉज द फर्स्ट म्हाका दिसता तियात्रीस्ट एड करपाक. कायनेटीक होंडाचो एड येयल्लो तेन्ना स्कुटर भायर सरलेली पयलींच फर्स्ट स्कुटर गोंयांत हांवें एड केल्लो म्हूण म्हाका दिल्ली. आनी म्हजो व्हडलो पोस्टर लायिल्लो प्रिन्स जेकब नंबर 1 ऑन स्टेज कायनेटीक नंबर 1 ऑन रोड म्हणून पिडात येता तेन्ना तो मॅजिकाचो. सो तेज्या उपरांत हांवें कितलेच एड केले. मागीर आमचें आपोलो हॉस्पिटल आसलें
तेजो ब्रँड एम्बेसेडर जालो. सो तूं कितें कोत्ता पळय मेनी पीपल नोटीस इट. सो हांव असो फिगर आतां म्हाका पडून न्हू जाय तो भुरगे म्हणटात आपणाक प्रिन्स जेकबा भाशेन जावंक जाय. जर हांवूच तर सारको ना सारकें. जाल्यार हांव भुरग्यांक देख कितें दिवं, तांकां कितें सांगू. सो दोज भुरगे म्हणटात प्रिन्स जेकब, सी लुक एट प्रिन्स जेकब, तेजे भाशेन जावपाक जाय. माय पाय पासून सांगता आसतली भुरग्यांक, पळय सी दॅट जेकब हाव इट इज, कसो की हाव इज कम अप. सो आय हॅव टू बी एन एग्जाम्पल. सो आय हॅव लिव्ड माय लायफ थ्रू माय एग्जाम्पल इट सेल्फ. ओके. ह्या फुडें कोंकणीचो स्टेटस, आमच्या तियात्राचो स्टेटस दर्जो तूं कसो पळयता? हाव डू यू सी? सो क्वेश्चन. आतां तियात्राच्या माचयेर कितें घडटा तें पळयल्यार न्हू दूख लागता. अकातास तेजेर कांतार कर, तो तेका रिप्लाय, हेका रिप्लाय. एज आय टोल्ड यू दॅट इज नॉट द स्टेज. फाल्क आमचे हिंदू भाव नाटकाक हें करतना पांय पडटात आनी वयतात. रंग देवता म्हणटा ते मेकअप करून न्हू, मेकअप केलो म्हणटच स्टेजीच्या भायर केन्नाच वचना. आमचे आर्टिस्ट मेकअप करून चायेच्या हॉटेलान वचोन, बार्रार वचोन पियोन पासून येता. पूण ते तुका इतलो रेस्पेद दिता पालकाक. सो हो रेस्पेद आमी दिवपाक जाय. पालकाक हो रेस्पेद आसपाक जाय. सो हो रेस्पेद तूं रेस्पेद दिलो जाल्यार तुका रेस्पेद मेळटलो. इट इज ऑलवेज एनी बिजनस, इट्स ऑलवेज गीव एंड टेक. सो डू वॉट यू आर डुईंग, डू इट विथ होल हार्ट. आख्खें काळीज घेवन करूंक जाय. ना तर रे चलते का नाम गाडी आसा रे ती चलता ना. ट्राय टू डू इट. दॅट तुजो तियात्र आयज चलता म्हणून फाल्यां चलता म्हणून गॅरंटी ना. सो तुवें जर तर पयलीं करून येयला, एक तियात्र तुगे बरो ना जाल्यार देखून लोक म्हणटलो काय जायना, तेज्या पयलीं बरें केलो आहाय तेणें तियात्र न्हू. आनी सगळे तियात्र बरें जाता म्हूण जायना. कितें यू हॅव टू टेक अ रिस्क. पूण कोत्ता बरें मनान कर. न्यू कलाकार पासून येताय. हांव सांगता कांय जाणां आदी आमकां चेडूं मेळपाक एकदम डिफिकल्ट जाता. तुका पासून एक पाटी चालू दिसत म्हाका तियात्र नाचत काय म्हूण गेल्या. हय नो. सो आदी डिफिकल्ट जातालें पूण आतां चेडूं येताय. आतां चेडूं येताय आनी कितें आहा न्हू, हांव म्हणटा जर तर तूं कला आहा, आर्ट आहा, यो कित्याक तियात्र करून तुज्यान संवसार करपा जाता. तियात्र करून तुज्यान म्हयन्याक 30,000 to 40,000 इजी जोडपा जाता. प्लस सायड बाय सायड तुगे काम आहा, तिंगान एक 20,000 पगार. सो म्हयन्याक 50,000 तुगे खूंय वचना. सो इफ यू लायक, इफ यू हॅव ते खरें. आनी पेरंट्सांनी अलाव करपा जाय. आतां पयलीं भाशेन ना. जो जोण्याक आपणागे गाडी घेवन येताय ना. तूं तियात्रांक गेल्यार तुमकां पिडे जातली, हें जातली, तें ऑफिसांक गेल्यार पिडे जावपा जायना. सगळे कडेन सेम आहा. तूं बरो आहा जाल्यार दुसरें कोण लागपा ना तुका. सो आय ऑलवेज से वेलकम, ये. ओके. बरें करूं तुका जेकब. ही तुजी काळजांतली जी भावना आसली ती आयज लोकां मेरेन पावयली म्हूण काळजांतल्यान आमी सगळीं आमी आख्खी टीम तुजे आभारी. आनी जो मोलादीक वेळ आमच्या चॅनला खातीर दिलो म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं. देव बरें करूं. कॅनिदा तुंवूय काम कोत्ता जें आमकांय प्रमोट कोत्ता आनी कोंकणी भासूय फुडें वता. तुकाय बरी भलायकी आनी ऑल द बेस्ट टू यू. आनी देव बरें करूं. आनी एक पावटी सगळ्यांक तुमकां, तुमी म्हाका आजून तुमच्या माथ्यार दवरला म्हणून देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां आमची कार्यावळ पळयतल्यांक चडांत चड देव बरें करूं. पळयत रावात गोवन म्युझीक वायब्रंट. Chingy yong chingy chong, moje now ping ping, oh boy pong pong. Japanese Sami, miss you long long. Ching chong chong ching chong, long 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 long. Yay Japanak, yay Japanak, yay Japanak. So yay Japanak, so yay Japanak. Don't forget to like, share and subscribe my channel. For further updates, don't forget to hit the bell icon. Go on Music Vibrant. Go on Music Vibrant.